ज्या लोकांनी दरोडो घातलो ते लोक आज बांगलादेशान सुखरूप पावले। माझे घर याची फॉर्मां वाटपाक एकदम बिजी आसा। माझे तांकां एकूच म्हणणें आसा की आज माझे घर ह्या स्किमीन हे घरानूच जर आमचे लोक गोंयकार सुखरूप जर ना जाल्यार तुजी माझे घर ही स्कीम कित्याक उपकारता? तुम्ही ती फॉर्मां वाटून फायदो कितें आहा? खरं म्हटलें तर आयज ह्या गोष्टीचेर तुवें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगूंक जाय आसलें। आज 7 दिसान कितें आपूण हांगा ह्या दरोडेखोराचे आमी कितकी काम केलां तें, परंतु ह्या गोष्टीचेर मुख्यमंत्री आनी पुलीस डिपार्टमेंट सबशेल फेल गेल्लेले आसा। आनी आज संपूर्ण गोंयांत भुरगे म्हणू नाका, स्कूल भुरगीं म्हणू नाका, जाणटे म्हणू नाका, सिनियर सिटीजन म्हणू नाका, हांकां भयभीत वातावरण जाल्लेलें आहा। त्या घरांत 14 वर्सांचे चेडूं आसलेले ते आयज तेजेर एक वेगळो टेन्शन ताका येयल्लेलें आहा आनी आयज ते स्कुलींग करता आनी ते आयज खंयच्या परिस्थितींत ते वयता हेची सरकारान विचार करपाची गरज आसा। आज खरं म्हणशी जाल्यार ते बांगलादेशाक हे जर गृहमंत्री ह्या नात्यान मुख्यमंत्री जर हे गृह खातें सांबाळपाक जमना जाल्यार आमचे पयलींचे माजी गृहमंत्री रवी नाईक किंवा आमचे विश्वजीत राणे हेंच्या कडेन हे गृह खातें दिवचे जेणे 7 तारखेक म्हापसा गणेशपुरी हांगा एक मोठो दरोडो पडलो आनी संपूर्ण गोंयांत गोवा संपूर्ण हादारली आनी एक प्रतिश्ठीत डॉक्टर हेंच्या घरान हो दरोडो पडलो आनी आज ताका बरोबर 7 दीस जाल्लेले आसा। आनी ज्या लोकांनी दरोडो घातलो ते लोक आज बांगलादेशान सुखरूप पावले। ही गोंयकारांक दुर्दैवाची गजाल आसा, पुलीस डिपार्टमेंटाक हे दुर्दैवाची गजाल आसा आनी आमचे गृहमंत्री आनी मुख्यमंत्री आदरणीय डॉक्टर प्रमोद सावंत आज माझे घर याची फॉर्मां वाटपाक एकदम बिजी आसा। माझे तांकां एकूच म्हणणें आसा की आज माझे घर ह्या स्किमीन हे घरानूच जर आमचे लोक गोंयकार सुखरूप जर ना जाल्यार तुजी माझे घर ही स्कीम कित्याक उपकारता? तुम्ही ती फॉर्मां वाटून फायदो कितें आहा? खरं म्हटलें तर आयज ह्या गोष्टीचेर तुवें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगूंक जाय आसलें। आज 7 दिसान कितें आपूण हांगा ह्या दरोडेखोराचे आमी कितकी काम केलां तें, परंतु ह्या गोष्टीचेर मुख्यमंत्री आनी पुलीस डिपार्टमेंट सबशेल फेल गेल्लेले आसा। आनी आज संपूर्ण गोंयांत भुरगे म्हणू नाका, स्कूल भुरगीं म्हणू नाका, जाणटे म्हणू नाका, सिनियर सिटीजन म्हणू नाका, हांकां भयभीत वातावरण जाल्लेलें आहा। त्या घरांत 14 वर्सांचे चेडूं आसलेले ते आयज तेजेर एक वेगळो टेन्शन ताका येयल्लेलें आहा आनी आयज ते स्कुलींग करता आनी ते आयज खंयच्या परिस्थितींत ते वयता हेची सरकारान विचार करपाची गरज आसा। आज खरं म्हणशी जाल्यार ते बांगलादेशाक दरोडेखोर सुखरूप पावले आनी आयज आमी हांगा असुखरूप, आमी हांगा सुखरूप ना अशी परिस्थिती आसा आनी सगळो मुद्दे मारा झगट ते पावले आनी पुलीस अजूनय थंय अजून सोदाशोध चालू आसा। ह्या पार्श्वभुमीचेर म्हाका सरकाराक विनंती करची कशी दिसता की SP जो आसा गुप्ता ताका खरं म्हटल्यार जाल्यार ताबडतोब तेजी ट्रान्सफर जावंक जाय। हेजें कारण अशें की हे IPS ऑफिसर नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा दोनूय IPS ऑफिसर आसा आनी DGP आसा। हेंचें जर काम करपाची पद्दत जर पळयत जाल्यार तेंच्यांनी IPS एग्जाम दिली हेचो अर्थ तांकां प्रॅक्टिकल नॉलेज आसा आसना। आमचे अनेक ऑफिसर आसा ते आयज कोनशाक तांकां दवरलेले आसा, ते बरे कर्तबगार हेच्या पयलीं तेंच्यांनी अनेक गोश्टी डिटेक्ट केलेल्यो आसा पण आयज तांकां हे पोस्टींग मेळ्ळें ना। दुसरी गजाल रामा काणकोणकरान रोहन खंवटे आनी मुख्यमंत्र्याचें नांव घेना फुडें DGPन प्रेस कॉन्फरन्स घेतली हे कित्याक लागून? आनी आयज 7 दीस जाले ह्या दरोडेखोराच्या संदर्भात एकय ह्या पुलीस डिपार्टमेंटान ह्या संदर्भात अपडेट दिवपाक प्रेस कॉन्फरन्स घेवंक ना। ही दुर्दैवाची गजाल आसा आनी म्हणजे हेचे वरसून अशें दिसता की तुमी ह्या सगळ्या गोष्टीचो जे लोक हांगा गोंयांत रावता तेंची तुमकां कदर ना हें सिद्ध जाता। आयज जी माझे घर ही स्कीम आसा पळय, घरानूच जर तूं सुरक्षीत ना जाल्यार तूं कितें साध्य करतलो? ही परिस्थिती आहा। फॉर्मां वाटून फायदो कांय ना। आयज आमकां सेक्युरिटी, आयज आमकां तुमी सेक्युरिटी दिवपाची गरज आहा ती हांगा फेल गेली। पेट्रोलिंग जर पळयत आयज सगळ्या पुलिसांक रातचे पेट्रोलिंग खरें म्हटल्यार त्या पॉयंटाचेर ते 9:30 पावोंक जाय पण ते पुलीस 9:30 त्या पॉयंटाचेर पावना। हें जालें। मॉक ड्रिलींग जायना, नाकाबंदी जायना। पयलीं बॅरिकेड घेवन सगळे कडेन आडयल्ले वयताले, चौकशी करताले। आयज दिवाळीचो सण येवपाचो आहा, 20 तारखेक दिवाळी आनी आयज जर पळयशीत जाल्यार संपूर्ण पेट्रोलिंग थंय जावंक जाय आसलें। आयज आमची महिला वर्ग सगळे बाजारांत खरेदी करपाक वयता, तांकां आयज सेक्युरिटी ना। हांव सरकाराक विनंती करता
की ताबडतोब त्यांनी दोन्ही SP हांगा ट्रान्सफर करचे आणि आमचे लोकल SP हांगा घालचे, जेणे करून ते लोकल SP खबर आसा हांगातली रियालिटी कितें आसा। आणि अनेक पुलीस इन्स्पेक्टरान प्रत्येक आपल्या पुलीस स्टेशनाचेर बरें बरें काम केलें आहा, तांकां आफोवन ते मिटींग घेवन ते शळा निर्माण करतले आसले, हेतून शोधाशोध ते ताबडतोब करतले आसले। पण हांगा हे शो करपाक चड वयता आणि हे टुरिस्ट कशे हांगा येता, हांगा जमनी घेता आणि ते मागीर दिल्ली ट्रान्सफर तेंची परत जाता। ह्या पार्श्वभुमीचेर म्हजी मुख्यमंत्र्यांक कळकळीची विनंती आहा आणि दुसरें हे सरकाराक म्हजी विनंती आहा की हे जर गृहमंत्री ह्या नात्यान मुख्यमंत्र्याक जर हे गृह खातें सांबाळपाक जमना जाल्यार आमचे पयलींचे माजी गृहमंत्री रवी नायक किंवा आमचे विश्वजीत राणे यांच्या कडेन हे गृह खातें दिवचें, जेणे करून हेजेर ताबडतोब ह्या गोष्टीचेर कारवाय जातली। धन्यवाद।